नमस्कार। आज आम्ही विषय घेऊन आयल्या हावेतीन मास्कारेन्स। या हावेतीनाक इतले इलिगॅलिटी करता आसतना इतलो आधार इतलो तेप कसो मेळ्ळो? हावेतीनाक कायद्याचो भंय कित्याक ना? आज हावेतीन जी कामां कायद्याक भिवून करपाक जाय आशिल्ली ती कायद्याक भिवून कामां करना आसतना तो आज सरकाराकच खंय तरी बोट दाखयता। आज आमी अपडेट घेवन येता तेन्ना सरकारा कडेन मागणी करतले की जेन्ना कायद्याक जेन्ना कोणी भिना तांकां खंय कसलोच भंय आसना। सो अशा मनशाक जाग्यार हाडपा खातीर आमी तांकां पयलीं कायद्यान वागपाक शिकोवपाक जाय। आमी हावेतीनाचे दुश्मन न्ही, पूण हावेतीनान जे कारभार चलयल्या आनी जाणो करून हावेतीन स्वताक शाणो म्हणटा, कसलेय वावर करता आसतना आपूण चुकता जाल्यार माघार घेवपाक जाय। पूण हावेतीनाची एक स्टायल चुकल्यार तो दुसऱ्याक बोटां दाखयता। तो अशें करता करता आयज ताणें गोंय सरकाराकच बोटां दाखयल्या। गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक तो गोलमाल करता अशें ताणें उपाधी दिल्ली आसा। ह्या हावेतीन मास्कारांची जी प्रकरणां आमी तुमचे मदीं घेवन येता तेन्ना वायल्ड लायफाच्या गेटीर जेन्ना हावेतीनाक बॉस्को मारलो तेन्नाच हावेतीन म्हाका दिसता कायदे शिकपाक जाय आसले हावेतीनान। पूण हावेतीनान लोकांक सांगलें की फॉरेस्टान खंय आपणाक गाडी घेवन दिली, ती गाडी फॉरेस्टान धरलेली, ती गाडी खंय नवी फॉरेस्टान ताका घेवन दिली अशें लोकांक सांगपी हो हावेतीन। आयज जेन्ना आमी ही हावेतीनाची गाडी इंडिका फॉरेस्ट गेटी वयल्यान दाखयली, थोड्यांनी आमकां प्रश्न केले, अरे हावेतीनाक तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान गाडी घेवन दिल्या, ती धरली ती फॉरेस्टांनी 10 वर्सां पयलीं, आनी तूं दाखयता ती गाडी खंयची? अरे बापयानो म्हणलें, हावेतीन तुमकां गोलमाल करता, पिशीपणां पिशे तुमकां पिशी करता, पूण हावेतीनाची गाडी खंयच्याच फॉरेस्टान घेवन दिल्ली ना। हावेतीनाची गाडी फॉरेस्ट गेटीर इंडिका पुसता, कापसतात ना हावेतीनाक हाडपाक। पूण हो हावेतीन आयज सरकाराचेर बोटां दाखयता। आयज आमी मागताले गोंय सरकारा कडेन, आमी हावेतीनाचेर अत्याचार करून तुमकांय सांगचे ना, पूण हावेतीनाचेर ज्या जाग्यार कायद्यान बोट दिवपाक जाय ते खंय तरी दिवपाचो टायम आयिल्लो आसा। कायद्याचें पयलें पावल हावेतीनाचे गडगडो आनी मडको ज्या बिंदास तरेन चलता तो मडको आनी गडगडो हावेतीनाचो बंद जावपाक जाय। दुसरें, ज्या तरेन हावेतीन एक क्रेडीट सोसायटीच्या वेव्हाराक गेली 25 वर्सां घोळ केल्लो आसा, ह्या क्रेडीट सोसायटीक जो अकाउंट्स आसा थंय इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय, चवकशी जावपाक जाय अकाउंटाची, प्रत्येक अकाउंट्स डिटेल इन्क्वायरी मागपाक जाय सरकारान। प्रशांत देसायांची कंप्लेंट लॉन्च केल्ली आसा, त्या कंप्लेनीक RCSन हावेतीनाक 2 फावटी विचारलें की तुजी से दी। हावेतीनान से दिल्या, पूण से घुवणान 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 हावेतीन कितें बरयता किंवा कितें म्हणटा तें RCSाकच समजना। तेच्या उपरांत RCSन रजिस्टराक बरयलें की हावेतीनाचेर एक्शन घेयात, पूण हावेतीनाची जे मोठेपण, हावेतीनाच्यो वळख्यो आयज पासून हावेतीन टायम पास करीत आसा आनी RCS ताका टायम दीत आसा। पूण आमी आयज मागताले गोंयच्या CMा कडेन की जेन्ना ह्या हावेतीनान 2 नंबर करून तुमकां बोट दाखयल्या, हावेतीनाचेर आयज ह्या क्रेडीट सोसायटीच्या घोळा भितर इन्क्वायरी बसोवपाक जाय। जी इन्क्वायरी RCSन केल्ली आसा तितूंत ताका डिस्क्वॉलिफाय करपाक जाय। तो चेअरमॅनशीप जी खुर्चेर बसला ती खुर्ची सुद्धा तेजी आयज गेल्ली आसा। आयज आमी मागताले की जे क्रेडीट सोसायटीचो घोळ आसा ह्या घोळा भितर 100% हावेतीन अरेस्ट जाता। हावेतीनाचे वेव्हार, हावेतीनाची कामां ह्या उईफा सांगेम अमित नायक किंवा उईफा सांगेम हावेतीनाचें नांव घाण करना, हावेतीनान केल्ली कर्मां ही हावेतीनाक आयज भितर उडोवपाक पुरो, कित्याक कायद्यान कसलीच कामां केल्ली ना। गव्हर्मेंट सर्वंट आसून ह्या क्रेडीट सोसायटीचो चेअरमॅन जालो ते कायद्याच्या विरोधी, चेअरमॅन आसून
गव्हर्मेंट सर्वंट आसून एणे थोड्या कायद्याच्या विरुद्ध तेणे खंय तरी शिवरिटी तो रावल्लो आसा. कोऑपरेटिव्ह एक्टाक खंयच ना. हावें खुर्चेर बसून आपल्याक जाय तसो पयसो ह्या क्रेडीट सोसायटीच्या अकाउंटांतल्यान काडलो आनी आपल्याक जाय थंय कामा खातीर लायलो. एप्रुवल ना फायनान्शियल, तशेंच सभासदाचें एप्रुवल ना. ह्या हावें आपल्या डायरेक्टराकच लोनां दिल्या. 7-7, 8-8 वर्सां लोनाची रिकवरी जायना. पूण हावें आपल्या डायरेक्टराक फक्त रिन्युअल करून दिता. 2 वर्सांनी जेन्ना NPA जाता हावें आपल्या साथीदाराक परतून रिन्युअल करून दिता. 12 लाखा वयल्यान 14 लाखा वयल्यान जेन्ना परतून NPA जाता पयशे वाडटा हावें परतून रिन्युअल करून दिता आपल्या डायरेक्टराक. अशें करून वर्सां काडप चालू आसा. पूण हावें अकाउंट सेक्शन ओग्गी आसा, कित्याक ते हावें फ्रेंड सर्कल. आनी आयज हावें ज्या लोकांक लोनां दिल्या तेजे थरली चवकशी जावपाचो टायम आयिल्लो आसा. आमी मागतले की आमी 100% जाणा हावें ह्या क्रेडीट सोसायटीच्या वेव्हारा भितर पडटा आनी हेजी इन्क्वायरी सरकारान खंय तरी चालू करपाक जाय. कित्याक लागून की खंय तरी RCSन रजिस्टराक बरयल्लें की हेजेर एक्शन घे. आनी जो कोऑपरेटिव्ह एक्ट आसा त्या कोऑपरेटिव्ह एक्टाक आयेतीन वाचना. त्या कोऑपरेटिव्ह एक्टाक आयेतीनान जे घोळ केल्ले आसा ते घोळूच आयेतीनाक पुरो की जेका भितर उडोवपाक आनी डिस्क्वॉलिफाय करपाक. जे आमी मागता सरकारा कडेन आयज बोट तुमचेर दाखयला हावें ज्या हावें तुमी मागले तें दिलें. ज्या हावें 614 सायनी वयल्यान जे संघर्ष कमिटीन आंदोलन करून सरकारा कडेन मागलेले जो सर्क्युलर आसा ह्या हावें सीएमाच्या टेबलार पावल्यो आनी सीएमान ह्या मनशाचें आयकलें. उशेलाचो 3 वर्सांचो कारभार हावें व्हेल्ले उशेल 200 रुपयाची भीक शेतकाराक दिली. जे तेजे पार्टनर आसा ते मारामार हावें बाकीचे शेतकाराचे टॅक्स पेयराचो पयसो आमचो शेतकाराक दिलो खंय तरी पांयार उबी रावपा खातीर. हावें जे उशेल शेतकाराचे व्हेले ते टॅक्स पेयराच्या पयशांनी शेतकऱ्यांनी रयले. हावें पयसो खंय गेलो हो हिशोब मेळना. सो ह्या खातीर आमी मागतले की हावें सरकारान हावें काळे बाजार बंद जावचे आनी टायम आयिल्लो आसा. आज हावें गोंय सरकाराचेर उलयता. आज हावें सुभाष फळदेसायाचेर उलयता. जे सुभाष फळदेसायान एका डेप्युटी सरपंच केलो आनी आयज आझाद मैदानाचेर आंदोलन आसा खंय तरी बोट सुभाष फळदेसायाचेर हावें इनडायरेक्टली दाखयल्लें आसा. कित्याक पर्पल फिस्ट हे खंय तरी आयज इनॉग्रेशन हे हावें पुरापूर खबर आसा. आनी ह्या खातीर सगळे प्री प्लॅन करून हावें गोंयच्या शेतकऱ्याक उलयले. गोंयभरचे शेतकरी आमी आयला म्हणटा आझाद मैदानाचेर. पूण सांग्या वयले आंकडे काडले जाल्यार सादारण 250 शेतकार हे सांग्या वयले आयज आझाद मैदानार आशिल्ले. कित्याक लागून आयले की तळमळ शेतकऱ्याक. कुट्टे साकून शेतकार वाडे आयले. वाडेच्यान शेतकारांनी उशेल रयले. पूण हे उशेल आनी संजीवनी गायब केली म्हणटे ह्या हायेतीनान. कित्याक एक टायमार हो हायेतीन सरकाराचो एजंट जाल्लो. कित्याक इलेक्शनाच्या टायमार हायेतीनान सरकाराक सारको यूज केलो. हावें म्हणटा हावें सरकार आयकता. कित्याक हावें वोट बँक आसा अशें हावें दिसतालें. पूण गेल्या त्या पंचायत इलेक्शनाक हावें जिखून हाडलो त्या BJPच्या मतांनी. आनी ह्याच म्हणपाक लागता आमी म्हणपाक शकता की हावें पावर फक्त BJP आसा म्हणून जाता. कित्याक हावें जिखता आसतना हावें दोळ्यांतल्याची दुकां आयली. कित्याक हरपाचो भंय ह्या खातीर BJP ना जाल्यार हावें पंच सुद्दां जायना. हावें डेप्युटी सरपंच सोड हावें डेप्युटी सरपंच जाला त्या सुभाष फळदेसायाचे खंय तरी म्हाका दिसता तेणें बरें मागपाक मागताले. आमी वयपा सांगे फोरमाचेर आमी अपडेट घेवन आयल्या की बोट तिडक न्ही पूण हावें केल्लो घोळ खंय तरी हावें लोकांक दाखयता की आपूण निवळ. पूण जेन्ना वयपा सांगे फोरमाचेर आरोप हावें घातला आमचो हक्क आसा की हावें खंय तरी सरकारान इन्क्वायरी बसून भितर उडोवचो. बिश्टो न्हू
ज्या कायद्यान तेणें जी घोळ केल्ली आसा त्या कायद्याच्या फ्रेमी भितर तो भितर पडटा. देव बरें करूं. नमस्कार.